सिनी कुडला वीक्षकांक म्हज्या मोगाचं स्वागत. हांव आसा आश्विता सल्डाना लॉरेट्टो. तुझे सुगीत डोळे गालार्दो दोन पंटोले तुडतुडी रंगरंगाळ सुंदर तुझे पोले. तुमचे ते यें टॅलेंट आसा म्हूण तुमकां केदाळा कळ्ळें? तांची स्ವಂತ म्हणली पोदां घडना कोण गायता गे तांकां केदाळे फर्स्ट प्राइज मेळटालें. मंगळूर आमच्या मायगांवा विशयां तुमी एक पद घडलां, सो ताच्या विशयांत आमकां एक सांगीत की सर. पयलें मंगळूर म्हजो गांव, ताचेर हुंदून हांवें एक पद खंडी जावन बरयचें म्हणल्या खातीर हें पद हांवें म्हजें बरयलां. आमच्या क्रिस्तांव लोकांत तुमकां सपोर्ट मेळ्ळा की सर? अपेक्षा म्हजी मस्त आसा, सांगूंक मस्त आसा, पूण वेळ ना. हे इतले उंचर आमी येवन पावचे जाल्यार इतलीं वर्सां आमकां लागलीं. पदांक गडेजी जाल्यार तुमकां कोणी मनी प्रेरणा आसात की सर? म्हाका प्रेरण जायते जाण आसात, पूण तातूंत सर्वश्रेश्ठ कोंकण कोगोळ वेलफेअर अभेंबास हाका हांवें प्रेरण म्हणून म्हणाजेत. जिवितात रे मनशा तुका मेळचे दीस चार गोडसाण लोट कोणशाक जिणी गोडसाणेन सार. सो बॉलिवूड टू म्युझिशियन टू तुमकां काम करचो अवकाश मेळ्ळो. पूण आतांचे जनरेशनाक कालें जालां म्हळ्यार कोण एक सिंगर जाता तो ऑटो ट्युनर ताणून ताचें सिंगींग स्टार्ट जाता तो ऑटो ट्युनर सिंगर जाता. आमी केल्लें काम 4 मनशांनी या 10 मनशांनी बोस बरो आसा आनी तुमची पदां आयकून बरी जाली तैले म्हळ्यार आमकां एक मोतीक आमच्या काळजाक संतो मेळ्ळा. तेंत आमची व्हडवीकाय त्या आमच्या कलेची. आमी आमच्या सिनी कुडला चॅनलार लिपोवन गेल्ले तांचे तालेंत लोकांक तिळसूंची ही एक वेदी जावन आसा. लिपलेली तारा. गोडसाण लोट कोणशाक जिवीत गोडसाणेन सार.